शंकर बाब ह्यो करा तुमकां आयज आझाद मैदानार प्रोटेस्ट कशें ते तर तुमी हें केलां प्रयत्न केला की सुभाष वेलिंगान जे स्टेटमेंट दिला पळय तेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता? पळय रे बाबा, असली स्टेटमेंटां गोंयांत जावपाक जायना, स्पेशली गोंयांत जाल्यार जावपाक जायना. वी आर अ पीस लवींग पीपल. आमचे मरे म्हाजे क्रिस्तांवूय फ्रेंड आहा, मुस्लिमूय फ्रेंड आहा, आनी मरे थोडे लोक अशे आहा मरे एकामेका कडेन धंदोय करतात, बिजनस रिलेशन्स आहा, कळ्ळें तुका. सो आयज ही असली स्टेटमेंटां करप म्हटल्यार तूं इन्स्टिगेट करता एक कम्युनिटीक हें झगडी करपाक. आयज आमी त्या मुडान ना. आमच्या मरे भुरग्यांचें फ्युचर आसा, ल्हान ल्हान भुरगीं आसा, तांकां हें शिक्षण दिवपाक शकना आमी हेट्रेडाचें. हे हेट्रेडाचें शिक्षण दिलें न्हू, कितें रे आमी मरे श्रीलंका पयला, बांगलादेश पयला, पाकिस्तान पयले, सगळे कंट्रीज पयले कशे पिड्ड्यार जाले हेट्रेडा खातीर. फक्त हेट्रेडा खातीर हे कंट्रीज बरें. आयज जी वॉरां बिरां जातात न्हू ते हेट्रेडा खातीर. आमी गोवा इज अ पीस, आमी येदेशें माणकुलें गोंय आमचें. आनी मरे आमी मरे एकामेकाक इतलो मोग करतात, जे मरे आमी भावाक स्वताचे मानचे ना न्हू ते फ्रेंडांक मानतात. आनी त्या फ्रेंडांनी मुस्लीम आनी क्रिस्तांवूय आसा. आनी अशे लोक आसा जाणा मरे जे एकामेकाक खंयच्याय टायमाचेर आदार दिवपी, खंयच्याय टायमाचेर हेल्प करपी. म्हाजो एक फ्रेंड आहा, म्हाजो बेस्ट फ्रेंड क्रिस्तांव, जो म्हाज्या मरे खंयच्याय टायमाचेर मरे म्हाका हेल्प करपाक रेडी आसता. आनी हांव तेचेर कावंट करता. म्हाका खंयच्याय टायमार रातच्या 12 सुद्दां फोन मारलो न्हू आनी खंय फायनान्शियल हेल्प जावं, मोरल हेल्प जावं, हांव डिप्रेशनान गेलो जाल्यार तेचे कडेन असो म्हाजो फ्रेंड, म्हाजो वास्कोचो एक फ्रेंड, नांव घेयना, ताका मागीर टार्गेट करूंक आसा, असो म्हाजो फ्रेंड तो क्रिस्तांव भाव म्हाजो तो. आनी चवथीक मरे हक्कान येवन सांगता आई गोडशें जाय म्हाका म्हणून. अशें आनीक 2 म्हाजे मुस्लीम फ्रेंड आहा जे चवथीक मरे सांगिनासतना येतात, कळ्ळें तुका. आपूण येतलो बीन म्हणून कांय सांगिना, कळ्ळें तुका, पूण खंयच्याय टायमाचेर टपकतात. म्हणजे अशें आमचें बॉन्डिंग, अशें रिलेशन. अरे लयराईचे आईचें आनी आमच्या मिलाग्री सायबिणीचें बॉन्डिंग आसा रे बाबा. खंयचे घेवन बसले हे स्टेटमेंटां करतात न्हू, हेंच्यांनी पयलीं तकली यूज करपाक जाय. आनी हे पोर्तुगीजांक हाडपी कोण रे? पोर्तुगीजांक कुणी हाडले? पोर्तुगीजांक हाडले आमच्याच लोकांनी मरे, आनी मागीर तकलेर हात मारलो मरे. अरे आमी म्हाका एक सांग, 450 वर्सां कित्याक लागली आमकां पोर्तुगीजांक परत वच म्हणून सांगपाक? की आमी सारके नासलेले म्हणून, आमच्या मदीं मतभेद आसलेले म्हणून. आनी आयज तो डिवायड एंड रूल पॉलिसी करून आयज जे मुद्दे आसात न्हू, हे लँड कन्वर्जन, लँड ग्रॅबिंग, रेस मागोस, सांकवाळे, मोरजे, पेडणे, मोपा एअरपोर्ट हे सगळे डायवर्ट करपाक सोदतात. म्हणून हे सगळे मदीं हे असले मुद्दे काडप मरे आनी लोकांची बुद्धी भ्रश्ट करप. अरे म्हाका एक सांग, म्हारगाई जेन्ना जाता खबर आहा तुका, तेन्ना ती म्हारगाई हिंदूय सोंसता मरे, मुस्लिमूय सोंसता मरे, क्रिस्तांवूय सोंसता मरे. आनी म्हाका एक सांग, तांदूळ जो 30 रुपया किलो आहा तो हिंदूंक कितें 28 रुपयान आनी 25 रुपयान मेळटा आनी क्रिस्तांवांक 30 रुपया आनी 35 रुपयान मेळटा? ना मरे. पर्यावरणाचो जो स्वास घेता न्हू तो हिंदूय तितलोच घेता, मुस्लिमूय तितलोच घेता आनी क्रिस्तांवूय तितलोच घेता. त्या जनावरांच्या भितून धरम नासता मरे, तरी पूण ती सुशेगाद जगतात सारकी जंगलान, कितें रे. सो आयज जे चल्लां न्हू हे गोंयचे घट्टण आनी निसाणटाण करपाचो प्रयत्न एका वटेन ह्या राजकारण्यांनी काबार करून सोडले गोंय, कितें रे, शेतां रानां नश्ट करून. आनी दुसरे वटेन हे असले लोक जे आहात हे DNA टेस्ट करपाचे लोक. म्हाका एक कळना हेंची ही खंय गेली तीच कळना म्हाका. काय भाजून खाल्ली ती? ही असली स्टेटमेंटां करप रे आनी गोंयान करप, झगडी लावपाक लोकांची. म्हटल्यार फाल्यां सकाळीं मरतलो कोण खबर आहा मरे? तुका उगडाच आसतलो. काणकोणा थंयसर जेन्ना आंदोलन जाल्लेलें न्हू ते 2 आमचे ST भाव काबार जाल्लेले थंयसर. कोण गेलो? आयज कूळ मुणकार जे आहात न्हू ते आपल्या जमिनीक झगडटात. ते असले हे इश्यू कोण वयर काडिनात. जमिनी खाल्ले आमचे थंयसर. आयज मोपा खातीर कितले जमिनी खाल्ले लोकांक पयशे मेळना, तो मुद्दो कोण काडिना. सिद्धी नायकाचेर रेप जालो, मर्डर जालो, तो मुद्दो कोण काडिना. तेची केस फॉरवर्ड कर म्हणून कोण सांगिना. आयज कितले अत्याचार जातात लोकांचेर, लोक वळवयटा सारको, पयशे ना, धंदो ना. मायनिंग डिपार्टमेंटान थंयसर लोकांनी आपली भांगरां बँकेन घाणान दवरून सगळे बँकेन खावयली मरे. आनी आयज ते आजून मेरेन रडटात मरे केन्ना चालू जातलें, पोट भरतलें. ट्रकवाले बाबडे दारा फुड्यान ट्रक कलमेले तेंच्यांनी, बार्जीवाले लोनांनी जीव दिला लोकांनी. हे बार्जीवाले काबार जाले, कितलोसो धंदो कोलॅप्स जालो. त्या टायमार एक कोण भायर सरोंक ना मरे. तेन्ना कोणाक हिंदूकूय इफेक्ट जालो मरे तेन्ना. आनी आयज जेन्ना हेंचो भांडाफोड जाता पळय, मेन प्रॉब्लम कितें तें पळय, TCPचेर प्रोटेस्ट व्हरपाचो आसलो मरे. ती पयली न्यूज 8 दीस पयलीं व्हायरल जाल्लेली, कळ्ळें तुका. तेच्या खातीर ही सगळी नाटकां, आनी कांय ना. हांव हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव भावांक रिक्वेस्ट करता, असले हाका बळी पडो नाका आनी इन्स्टिगेट जावं नाका. कित्याक सांग, असले हेचेर जर आमी हे जाल्यार आमी भुरग्यांचें फ्युचर पिड्ड्यार करतले, आनी कांयच ना. आमी आमचे फुडलो जो फुडार आहा न्हू तांकां नाका जाल्यार शिक्षण दितले. अरे एक रायट जावप म्हटल्यार खबर आहा कितें तें? एक रायट जावप म्हटल्यार कोणाचो आवय मरोंक शकता, बापूय मरोंक शकता, भुरगीं मरोंक शकता, कोणाक लुकसाण जातलें. हे श्रीमंत लोक आहात न्हू अशी काडी लायतात मरे आनी सायडीक सरतात. मरता गरीब मरता रस्त्याचेर. रायट्सान तूं केन्नाय पळय, मेला जाल्यार गरीब मेला. श्रीमंताचो कोण मरोंक ना, मंत्र्यांचो कोण मरोंक ना, ह्या लिडर्सांचो कोण मरोंक ना, गरीब मेला. आनी जे काणकोणा थंयसर हांगासर आमचे
कुंकळे जे मेल्लेले आपले भुरगे न्हू आमचे एस टी समाजाचे गरीब भुरगे मेल्लेले कळ्ळें तुका आयज सुद्दां तेंच्यो आवय बापूय बाय तेंची भाव भयणां रडटा तेंच्या खातीर कळ्ळें तुका गेल्लो मनीस परत येना सो हांव इतलीच हंबल रिक्वेस्ट करूंक सोदता एक एक्टिविस्ट गोंयचो म्हणून पांया पडटा नाग रगडटा असली स्टेटमेंटां करूं नाका. एक प्रश्न हा हेजेर सगळें राजकारण चलता काय दिसता कितें तुमकां? अरे राजकारण हें दिसता मरे दोळ्या फुडें तूं आनी कितें विचारता म्हाका राजकारण हें सगळें घाणेरडें राजकारण बुरशें राजकारण आनी हेका आमचो गोंयकार आयज बळी पडलेलो आसा म्हणून शेतां रानां दोंगर वाचोवपाक भायर सराना काळाची गरज आसा आयज जाणा एका गोंयकारान गोंय वाचोवपाक भायर सरपाक जाय रेस मागूस दिसता मरे सांकवाळे दिसता मरे मोरजे दिसता मरे पेडणे दिसता मोपा एअरपोर्ट दिसता मरे म्हादई दिसता मरे हे सगळें दिसता कोळसो दिसता मरे ह्या सगळ्या आंदोलनाक भायर सरपाक जाय जातीवादाचें आंदोलन गोंयान आमकां नाका गोंयान आमकां नाका जेन्ना जातीवादाचें आंदोलन जातलें आई लयराईचें आनी मिलाग्रेस साहेबिणीचो उगडास काडा आनी मागीर आंदोलन करा. फुडें तुमी कितें करतले? माझे स्टेटमेंट क्लियर आसा म्हाका ह्या रिलिजनाच्या भानगडीन पडपाचो ना म्हाजो एकूच फोकस आसा म्हाजे गोंयचे जमिनी म्हाका वाचोवपाक जाय स्वप्नेश शेल्लेकरा वांगडा रावन देव बरें करूं.